नमस्कार. हांव सुचना आनंद नायक. मूळचे गोंयचे आनी सध्या वस्ती करता दुबाय हांगा. हांव म्हजी धाकटीशी कविता हांगा तुमकां सादर करपाक आयला. कवितेचे बोल बरयल्या बाय रुपेश वजरकर हांणी आनी वाचून दाखयता हांव सुचना. कवितेचें नांव जावन आसा फुलां शिकयता. गुलाब सांगता येताना वयताना रडपाचें नासता. गुलाब शिकयता येताना वयताना रडपाचें नासता. काट्यांनी सुद्दां हांसपाचें आसता. येताना वयताना रडपाचें नासता. काट्यांनी सुद्दां हांसपाचें आसता. रातराणी सांगता काळखाक भिवपाचें नासता. काळखांतल्यानूच फुलपाचें आसता. रातराणी सांगता काळखाक भिवपाचें नासता. काळखांतल्यानूच फुलपाचें आसता. सदाफुली सांगता रुसोन रागोन रावपाचें नासता. सदाफुली सांगता रुसोन रागोन रावपाचें नासता. हांसून हांसून खूब हांसोवपाचें आसता. हांसून हांसून खूब हांसोवपाचें आसता. बकुळी सांगता सावळ्या रंगाचेर तोंड वांकडें करपाचें नासता. बकुळी सांगता सावळ्या रंगाचेर तोंड वांकडें करपाचें नासता. आपल्या बऱ्या स्वभावाच्या वासान लोकांचें मन जिखपाचें आसता. आपल्या बऱ्या स्वभावाच्या वासान लोकांचें मन जिखपाचें आसता. मोगरो सांगता स्वताचें व्हडलेपण सांगपाचें नासता. मोगरो सांगता स्वताचें व्हडलेपण सांगपाचें नासता. बऱ्या गुणाचो वास पयसल्यानूच येता. बऱ्या गुणाचो वास पयसल्यानूच येता. कमळ सांगता संकट येयल्यार चिखलान बुडपाचें नासता. कमळ सांगता संकट येयल्यार चिखलान बुडपाचें नासता. बुडोवन आपूण फुलपाचें आसता. संकटाक बुडोवन आपूण फुलपाचें आसता. नमस्कार. समजता म्हजी धाकटीशी कविता तुमकां आवडली आसतली म्हणून.